सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सुरवेस्पोर तुजे सोबे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारी, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पूर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. हेच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेटीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोर्भ सांबाळ्ळा आनी वाचडी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकूण, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमोणी. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कोट सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्तांव. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, आयज आमी व्हडा दोबाज्यान भाग्यवंत आंकवार मरेची निश्कळून गोर्भ संभोवाची दोबाची परब आमी समोरमता. आनी तेच बरोबर ह्या दिसांनी आमी हांगासर आमच्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेरिकेचे दाखोवणेंत आमी वांटो घेता. आनी ह्या निमतान, ह्याचे परबे निमतान जो विशय आमच्या दोळ्या मुखार वा आमच्या कानार सादला तो म्हणल्यार, वचाच देवाच्या उतरा पोरमोणे जिविताचो प्रचार करात. गो प्रोपगेट थ्रू लायफ द वर्ड ऑफ गॉड. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, ह्या विशयाचेर आमी ल्हानसो एक नियाळ करुया. आनी एक नियाळाक आदार म्हणल्यार हीच वाचपांच आमच्या मुखार आमी घेवया. हांगासर ह्या पयल्या वाचपान जें उत्पत्तीचें पुस्तक हांगासर हें घेतलोलें आसा. देव सर्वेस्पूर देव आदामाक उलो करून विचारता, तूं खंय आसाय, तूं खंय आसाय. आनी एक प्रश्न करता आसतना देव आदामाक म्हणूंक सोदता, हें तुवें तुज्या जिवितांत कितें केलें. देवान जेन्ना ताका रोचलो आनी सगळेंच ताच्या हातान घातलें, ताका एकूच सांगलें, हे झाडाचें जें खावंक जायना तें फळ तूं खायनाका. हो एक ताका हुकूम कसो दिलो. आनी हें आदामान आपल्याच्या जिवितांत मानूंक जाय आसलें आनी मानून घोडये चलतालो. पूण जेन्ना आमी हें पयलें वाचपान पळयता ते भाशेन, जेन्ना एव आमी पळयता
ती आदावांक म्हणटा हे आमी फोड खावया आनी हे भाशेन दोगांयनी ती पातकान पडटात आनी जेन्ना देव हो प्रश्न करता तूं खंय आसा तेन्ना आदाव म्हणटा म्हाका तुजी लॉस दिसता कित्याक हांव विंगडो आसा पातकाक लागून हांवें तुजे विरुद्ध हांव गेलो तुजे सोरशिल्लो हांव पयस गेलो तेन्ना देव ताका परतून विचारता हें तुका कोणें सांगलें आनी तेन्ना तो बायलेक बोट दाखयता आनी बायल सोरपाक बोट दाखयता म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू जरी तर हेंच दृश्य आमी पळयत जाल्यार शुभ वर्तमानांत आमकां मारयेची खबर मेळटा हांगासर देवान विचून काडलेली एक वस्तुरी सोरवें गाब्रिएल दुताक देव पाठयता आनी आपल्याची येवजण कितें आसा ती ही वस्तुरीक उक्ती करता आनी जेन्ना आयकून ही वस्तुरी थोडी भोव घुस्पोता अजापाक सांपडटा आनी ती म्हणटा हांवें म्हज्या जिवितांत कसलेंच पातक करूंक ना आनी तेन्ना हो बोडवो म्हणटा तुका देवा लागीं व्हड गिफ्ट देणें फावो जालां हें देवाचें देणें तूं ताच्या पुताची आवय जावची आनी तेन्ना ही बागेवंत आंकवार मारी हेच देवाच्या उतराक वयकार दिता वय म्हणटा तुज्या उतरा पोरमणे म्हजें सवें घोडो म्हणटा म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू आमी पळयत जाल्यार ह्या तिनूय वाचपांनी जावं पयलें जावं शुभ वर्तमान जावं दुसरें वाचपांत पयले वाचपांत आमकां आदाव आनी एवेची खबर मेळटा हांगासरूय बी देव वेता तांकांय देवान विचून काडलेली आपल्याचें सगळें फुडें व्हरूंक आपल्याचे येवजणेक ती मुखार सरूंक देवाच्या उतरा पोरमणे ताणें जिविताचो प्रचार करूंक जाय आसलो पूण जेन्ना ती पातकान पडटात हेच देवाच्या उतरार ती आड वेतात दुसऱ्या वखदान आमकां बागेवंत मारिया दिसती पडटा उतरा पोरमणे ती चलताली जिविताचो प्रचार करताली देवाचें उतर आपल्याच्या जिवितान तिका वयर आसलें आनी हाकाच लागून देवाच्या उतरा पोरमणे तिणें आपल्याचें जिवीत मांडलोलें म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू आमकां दुसरें वाचप म्हणटा ते भाशेन संवसार सोरचे आदीं देवान आमकां क्रिस्ता सवें विचून काडल्यात आमकां सगल्यांक विचून काडल्यांत आदाव एवेक विचून काडली मारेक विचून काडली आमकां सगल्यांक विचून काडली कितें करूंक आपल्या उतरा पोरमणे आमी दर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत आमी खंय आसूं घोडी आयज आमी हे सुवातेर आसा पवित्र सुवातेर मागीर घोडी आमी भायर वेतेल्यो फिर्यांत आमी वेतेल्यो आमच्या कुटुंबांत आमी वेतेल्यो आमचे समुदायांत आमी वेतेल्यो समाजांत आमी आसतल्यो आमचे कचेरींत आमी आसतल्यो आमच्या शिकपाच्या जाग्यार आसतल्यो घोडी आमच्या वावर धंद्याच्या जाग्यार आमी आसतल्यो हांगासर देव दर दिसाक म्हाका कितें सांगता ते पोरमणे आमी जण एकल्यांनी आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आनी तेच परी आमच्या जिविता वरवीं तेच देवाचो प्रचार करूंक आमकां आपयता प्रितीच्या बाबा भयणानू देवाचें उतर दर दिसाक आमच्या कानार सादता दर दिसाक देव आमकां उस्कायता आमच्या जिवितांत आमी चुकता तेन्ना एकामेकाक बोगसूंक मोगान आमी चलूंक एकवटान आमी रावंक भाग्यवंत फ्रांसीस शाबेरान आपल्याच्या जिवितांत हेंच केलें आपल्याचो गांव देश सोडून येवन तेच देवाच्या उतरा पोरमणे दुसऱ्या ओनोडक्की गांवांत तो येयलो आनी हेच देवाच्या उतराच्या उजवाडान जिविताचो प्रचार ताणें आमच्या गोंयांत आनी दुसऱ्या सगळ्या स्वातांचेर ताणें केलो आयज आमकां दर एकल्याक उलोवप आमी क्रिस्ती जिवीत आमी जियेता आमकांच आमी प्रश्न करुया आमकां देवान विचून काडल्यांत देवान आमचे जण एकल्याचेर शिक्को मारलेलो आसा देवाचे उतरा पोरमणे आमी जियेता काय देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या जिविताचो प्रचार आमी करता काय